नाव सांग तुझे. माझं नाव स्वप्नील. स्वप्नील. कितें टॅक्सी ओनर का टॅक्सी ड्रायव्हर? ना ना हो माझो ड्रायव्हर. टॅक्सी ओनर. कितें जालें कलंगूट पुलीस स्टेशनार येयलें तें? हाका हांवें मोपा पिकअपाक धाडलेलो. हो कस्टमराक घेवन कलंगूट ड्रॉपाक गेल्लो. नायका वाडो लिटल गोवा पळय त्या रेस्टॉरंट नेरो रस्तो तो आपल्या वाटेन वयतालो. फुडल्यान 4 फसिनो येताल्यो. फुडल्यान एकटो फसिनो आपल्या बायले कडेन फाटल्यान उलयतालो आनी लक्ष दिवंक ना गाडये कडेन. म्हाज्या गाडयेच्या हारशाक आदाळलो आनी पडलो वचून फाटल्यान कळ्ळें. आनी हो ड्रायव्हर म्हजो वो बाबू जालो देंवलो आनी ताका पळयतालो कितें जालें तें. तितल्यान फाटल्यान तेंचे कोण आसले पळय चेडे जो पडलो ना तेंचो चेडे तेणें हेजें हेल्मेट मारलें. हेल्मेट 2-3 पडाना पळय भियेलो धांवलो. ते तिडक की म्हाज्या गाडयेचेर काडली. फुडलो हाडचो फोडला फाटलो हाडचो फोडला. मिडल बी सगळो फोडून उडयला सगळो. कितल्यांक घडलें तर हे आतां 3:34 4. ओके म्हणजे ती ट्युरिस्ट कोण आसले पळय तेंची गाडी तुज्या गाडयेक लागली म्हाज्या गाडयेक लागली आनी ते पडले. आनी मागीर पडली ती गोबायल हो पळोवपाक गेलो तांकां कितें जालें फाटल्यान तेंची आनी 2 फसिनो ते लायले आनी ताका डायरेक्ट मारपाक लागले. हो धांवलो. कितें हेल्मेटान मारलो? हेल्मेटान मारले. खंय मारले? हेजे फाटीर आनी पांयार मारले. भियेन तेका 2-3 पडले मग धांवलो तो. हय मागीर तेंची तिडक की गाडयेर काडली बिना कारणाची. आनी गाडयेर म्हाज्या गॅस्टां आसली पयली तेंच्या दोळ्यार बी कोयच्यो गेल्या गॅस्टांच्या हांगा बी लागल्या. गाडी फूल फोडल्या? गाडी फूल फोडल्या. ओके. एक खंय कलंगूटान जाल्लें? कलंगूट नायका वाडो लिटल गोवा कडेन फुडें वयता. ओके. आतां कितें कंप्लेन केल्या? आतां कंप्लेन केला. कितें सांगलां? कंप्लेन सांगला पळयता तांकां आपयता हेल्थ सेंटरान गेल्यार तांकां चॅकअप मागीर सांगता म्हटलं. ओके. तूं खंयचो तर? हांव काणकेचो. काणके. आनी भाडें घेवन खंयसून येयलेली? भाडें मोपाच्यान कलंगूट. मोपाच्यान कलंगूट. तूं ड्रायव्हर? कितें जाल्लें? मोपाच्यान ड्रॉप घेवन भायर सरलेलो थंयच्यान आनी तांकां कलंगूट थंय नायका वाडो थंय ड्रॉप करपाक गेल्लो. ते पावले उपरांत ते फुडेच्यान ते ट्युरिस्ट येताले ते 4-5 गाडी घेवन येयल्ले ते 2 व्हिलर येयले ते तो आसलो तो घोव आसलो पळय तो फाटीं पळयतालो बायले वांगडा उलयतालो दिसता. तो येयलो डायरेक्ट गाडयेर मारली ते हाडशे सायड मिरर मारली ते तो पडलो थंयसर. पडलो उपरांत ताका हांव गाडी रावन ते पळोवपाक गेलो ताका हांवें. तूं गाडयेन देंवले आनी पळोवपाक गेलो? पळोवपाक गेलो जाल्यार बेण जालो मातसो. मागीर डायरेक्ट अटॅक केलो तेंच्यांनी. हेल्मेटी बीन घेवन हेल्मेटीर मारलो फाटीर मारलो पोडा कडेन मारलो हातीर पांयार बीन मारले उपरांत हांव थंयच्यान भियेलो. मागीर थंयच्यान धांवलो हांव. धांवले मागीर? धांवलो. आनी मागीर? ओनराक कॉल केलो हांवें. ओनर येयलो. मागीर ओनरान सांगलें अशें सांगलें जालां म्हटलें हांवें. मागीर म्हणून लागलो येता म्हणून. ओके. आनी आतां पुलीस स्टेशनार येयला? पुलीस स्टेशन आतां कंप्लेन फायल केला. कंप्लेन केल्या. कितले आसले ट्युरिस्ट ते? हांवें 4 गाडयो पळयल्ले ते सगळे डबल 8 जाण तरी आसले. 8 म्हणजे कितें आतां ते पडना फुडें कितें डायरेक्टूच मारपाक येयले? डायरेक्ट अटॅक केलो. मागीर पडले उपरांत डायरेक्ट ते फाटसून एकटो तेजे कोण येयल्लो दिसता तेजो फ्रेंड आसलो कोण तरी तो डायरेक्ट येयलो डायरेक्ट चडला मागीर मारपाक फाटीर. तुवें कितें म्हटलेलें बीन तांकां? कांयच म्हणोंक ना. गाडयेंतलो तेका फक्त पळोवपाक भायर सरलो हांव. तेका कितें जाल्ला कितें लागलें कितें चड बीन पळोवपाक भायर सरलो तेणें डायरेक्ट अटॅक केलो. मागीर रॉंग सायडीन बीन कितें गेल्ले तूं? सायडीक बीन सारको सायडीक आसलो हांव. म्हणजे हांव स्लो जाल्लो 10-20 स्पिडीन आसतलो हांव गाडयेर बीन. ओके. आनी स्लो आसलो ते तो पळय तो म्हाका फाटीं पळयतालो दिसता बायले वांगडा उलोवन डायरेक्ट मारली गाडयेर आनी पडलो तो. तेका पळोवपाक गेलो तेणें डायरेक्ट अटॅक केलो. तुका तेणें पळोवंक ना फुडल्यांतल्यान? ना फुडल्यान पळोवंक ना तेणें. आसले ते सगळे आसले ते 8-10 जाण आसले ते डायरेक्ट चडले मागीर. डायरेक्ट अटॅक करपाक येयले तुजेर? ओके. येस. चेतन बाब कितें सांग सोदता? अशे इन्सिडंट आमी पळयले हे दिसांनी कंटिन्युअसली जायत आसा. फाटल्या दिसांनी आमी पळयला सालिगांव सांगोळडा रस्त्याचेर एक टॅक्सी कार जो आसा पळय अंजूंचो हेका हेल्मेटाचो वापर करून मारहाण केली तेजेर. आयज हो इन्सिडंट घडलो परत हेल्मेटाचो वापर जालो ट्युरिस्टांनी. कितें मेंटेलिटी कितें म्हणजे कित्याक घडटा हें अशें कंटिन्युअसली? म्हाका दिसता हेल्मेटाचो ट्रेंड चालू आसा. येता ते ट्युरिस्ट जे आसा पळय ते हेल्मेटां मारून गोंयकारांक मारपाक सोदतात. आतां मॅटर जाला कसो जेन्ना म्हाका कळ्ळें पळय तेन्ना हांव हांगाच्यान वतालो जेन्ना पळयलें बाबा कित्याक आसा काय म्हणून कळ्ळें एक टॅक्सीकार कोणूय जावं सर्वसामान्य टॅक्सीकार तो गोंयभरचो खंयचोय जावं टॅक्सीकार हो म्हाजो टॅक्सीकार म्हणून. आतां हे हेल्मेटाचो ट्रेंड कित्याक म्हणटा हांव जाणा तो इतल्याच गजालीक म्हणटा ह्या ट्युरिस्टांक येता पळय गोंयान भोंवपाक तांकां खंय तरी कंट्रोल ना कसो दिसता. ते एक खुले साण कशें येता आनी जाय ते गोंयकारांक पेट्टा आनी चल्ले. इन्सिडंट असो जाता फाटल्या दिसांनी असोच इन्सिडंट खंय जाता सांगोळडा हेल्मेटांनीच मारलेलो. म्हाका अशें दिसून येता की आतां हेल्मेटाचो ट्रेंड बीन चालू आसा काय हेल्मेटांनी मारता ते. आतां फॉर एग्जाम्पल तो जी टॅक्सी घेवन आयला पळय त्या टॅक्सीनूय गॅस्टां आशिल्ली. त्या टॅक्सीनूय गॅस्टां आशिल्ली आनी ज्या भाशेन तेंच्यांनी ग्लास फोडला फुडलो फाटलो ग्लास फोडला पळय
ती खंय तरी अतिथी देवो भव म्हणटा पळय ते असले अतिथी देवो भव न्हू. हांचेर खंय तरी स्ट्रीक एक्शन घेवपाक जाय. कित्याक एक्शन घेवपाक जाय? जर ते गेस्टांक जे चलयो तेज्या गाडयेन 3 जाणां आसल्यो तांकां जर कितें हार्मफूल जालां जाल्यार कोणाचेर येतले असले? ह्या टॅक्सीचेरूच येतले आसले. कित्याक टॅक्सीकाराचो खंय तरी गुन्यांव आहा म्हणून कोणी तरी अटॅक केलो आनी टॅक्सीकाराक अटॅक करतना गेस्टांक खंय तरी मार बसलो. कितें आसा जाणा तूं, एक चपाती ती खंयसरूय मोडीत थंय तोंड हे असो जाल्लें आसा. पण हेजेर PIकूय मेळ्ळें, PIन सांगला स्ट्रीक एक्शन घेता म्हणून. हांव विश्वास करता आनी घेतलो म्हणून. पण ट्युरिस्ट गोंयांत आयले म्हणटकूर देव म्हणून आमी वागता तेंचे कडेन. कित्याक तेंच्या खातीर खंय तरी गोंयांक इनकम येता. पण असले ट्युरिस्ट जाय कित्याक? हे ट्युरिस्ट जाय कित्याक? हेंचेर ताबडतोब कारवाई करपाक जाय, तांकां भितर उडोवपाक जाय. हें आमचें म्हणणें. कोणूय येतलो हात साफ करतलो आपलो टॅक्सी, कोणूय जावं गोंयकाराचेर हात साफ करतलो वतलो. हांव टॅक्सीचेंच उलयना, सर्वसामान्य मनशाचें उलयता हांव. आतां हांव एकूच डिमांड करता ऑनरेबल PI कडेन की ज्या लोकांनी मारला, जे गॅस्ट आशिल्ले ते गॅस्ट सगळे जे आसा पळय, आतां कितें हांवें आयकलां तेजे आवय बापूयच आयला म्हणून. पण आवय बापायचें जायना. पडला कोण, करता कोण आनी भोगता कोण? ताची गाडी फोडल्या. पण हांगा खंय तरी न्याय हो गोंयकाराक मेळपाक जाय. फाटल्या दिसांनी जेन्ना इन्सिडंट जाल्लो तेन्ना तुवेंनूच म्हाजी बायट घेतली आनी ह्याच पोलीस स्टेशनान बायट घेतलेली. अशेच ट्युरिस्टांनी एसॉल्ट केले टॅक्सीकाराक. पण तेजी कांयच जावंक ना, तेजें कांयच जावंक ना. पण हांव आतां डिमांड करता, एकूच डिमांड म्हाजो आसा फकत की जे कोण हितून 8 जाण तेणी म्हटलां न्ही, जाल्यार 8 जाणांचे अरेस्ट जावपाचें गरजेचें आसा. हें म्हाका तरी दिसता आनी सर्वसामान्य लोकांक दिसता. फकत इतल्याच गजालीक म्हणटा, जेन्ना एक गोंयकार टॅक्सी चलयता आनी टॅक्सी चलोवन तेज्या हारशाक लागून तो पडलो म्हणटा, पूण गोंयकार म्हणूनच तो पळोवपाक गेलो बाबा ताका कितें जालें काय ना तें पळोवपाक गेलो. हें म्हणणें आतां गाडी फोडल्या, गाडी म्हण परत मेळूं शकता, करूं शकता, पण मनीस गेल्लो संवसारांतलो परत येवं शकता काय? हे खंय तरी आयज एक क्वेश्चन मार्क जाल्लो आसा. पूण गोंयकारांक अशेंच मारून उडयतले काय हे ट्युरिस्ट? आनी असले ट्युरिस्ट गोंयांत जाय काय? हे खंय तरी गोव्हर्मेंटानूय दाखोवन दिवपाक जाय, ट्युरिझम मिनिस्टरानूय सांगून दिवपाक जाय. हो अटॅक जो जाला पळय लास्ट टायम तुमी केले, हो अटॅक जाला हेचेर कारवाई करतले म्हणून. हाचे CMनूय दखल घेवपाक जाय. हे अशे इन्सिडंट जावपाक जायना म्हणून. अशें येतले आनी आमी म्हणटा, लोक आमकां म्हणटात माफिया, पूण कित्याक माफिया? हे खंय तरी क्वेश्चन मार्क हांव लागली 10 वर्सां विचारता. पूण आयज जेन्ना ट्युरिस्ट अशे येता आनी अशे असॉल्ट करता पळय, तांकां माफिया म्हणटलो काय कितें म्हणटलो? हे खंय तरी ट्युरिझम मिनिस्टरानूय हाजी जाप दिवपाक जाय, हाजी CMनूय जाप दिवपाक जाय. हांव एकूच रिक्वेस्ट करता ऑनरेबल PI कडेन, जशें आमकां सांगलां ते एक ऑफेन्स रजिस्टर जावपाक जाय, केस रजिस्टर जावपाक जाय आनी जे कोण 8 जाण आसा पळय तांकां हाडपाक जाय आनी ताचेर इन्क्वायरी बसोवपाक जाय. इतलेंच म्हाजो डिमांड आसा. फाटल्या दिसांनी जेन्ना असो इन्सिडंट जेन्ना घडलो तेन्ना मिनिस्टरान म्हटलेलें की कितें खातीर हेचेर कडक कारवाय करतले, अशें इन फ्युचर जावचें ना म्हणून. कितें कारवाय सारकी जावपाची अत्यंत गरज आसा? कित्याक अशें इन्सिडंट कंटिन्युअसली आतां पळयला आमी. कशें आसा काय फक्त हे अशें उलयतात? कशें आसा जाणा तूं, हांवें आतांच म्हटलां चपाती मोडीत थंय तोंड म्हणून. उलोवपाक आमी कितेंय उलयता, पूण तेजेर प्रत्यक्ष करता कोण, ते करतलो कोण हे दाखोवन दिवपाक जाय न्हू. ह्या खातीरूच हांवें सांगलां न्हू, हाजेर ट्युरिझम मिनिस्टरांनी CMन दखल घेवपाक जाय म्हणून. हांव कित्याक म्हणटा, हे असले ट्युरिस्ट जे येता गोंयकारांक मारता ते कित्याक जाय? कसले गरजेक जाय असले ट्युरिस्ट? आमी म्हणटा कितें, आमी खंयच्याय संवसारान आमी खंयसरूय भोंवपाक वता. आमी जेन्ना भोंवपाक वता पळय तेन्ना आमी थंयसर झगडी करना. केन्नाच गोंयकार खंय वचून झगडी करून येयल्लो म्हणून आयकलां तुमी? कित्याक आमी करना? कित्याक आमी सेकंड दुसरे स्टेटीन आसा, आमकां झगडी नाका. ते मोगान वचपाचें आनी थंयसर आमचे जी हॉलिडे आसा पळय एन्जॉय करून येवपाचें, हें आमचें काम. हे असले दळदिरे जे ट्युरिस्ट येता पळय हे कित्याक जाय आमकां? हाचेर कठोरची कठोर कारवाई करपाक जाय. ह्या खातीरूच हांव रिक्वेस्ट केला, CMकूय केला. तो होम मिनिस्टर आसा, आतां हांवें ट्युरिझम मिनिस्टराकूय हें करता की तो ह्या गोंयचो ट्युरिझम मिनिस्टर असले ट्युरिस्ट नाका. आनी आज तुमी भितर दखल घेवन हे ट्युरिस्टांक ज्यांनी हे गोंयकाराक मारला तेजेर कठोरची कठोर कारवाई करून हांकां खंय ना खंय तरी चार्जशीट फायल करून हांकां भितर दवरपाक जाय, केस रजिस्टर करपाक जाय. हे म्हाजी आमची मागणी. PI तुमकां कितें सांगला सद्या? PIन सांगला कितें जाणा तूं, आपूण करता हाडला चवकशी खातीर कोणाक? तेची 2 जाणां कोण आसली ती म्हाका दिसता आतां मेडिकलाक हाडली. आतां भितर फाटच्यान ह्या आतां हांवें गाडी पळयल्या
हाडले आसतले हेल्मेट इज लायक अ वेपन नाव कित्याक अटेम्प्ट टू मर्डर न्हू यू कॅन से अटेम्प्ट टू मर्डर आतां चुकून ते हेल्मेटान ग्लास फुटिल्लोच आसा ते चुकून ते मारलेलो गॅस्टा रिकवर केला तो आय डोंट नो आमी आतां PI आतांच आयला न्हू आतां कितें आसा तांकां हेका येल्ले मेडिकलाक येल्ले त्या खातीर जाबूय विचारपाकूय रावतले कित्याक ते हेल्मेटूय रिकवर केला काय तेंच्यांनी गाडयो कोणाच्यो घेतलेल्यो काय ते खंयच्या हॉटेलान रावता तांकां तुमी हाडटले काय ना हेजेरूय खंय तरी एक विचारपूस इतले जावपाक. एग्रेशनान आता ट्युरिस्ट जो असो बिहेव करता इट्स सारको म्हणजे अटेम्प्ट टू मर्डर मारप अशें जालां कितें ते कशें आसा फ्री हँड न्हू फ्री हँड म्हणटू कितें आसा हांव म्हणटा कितें म्हाजें एकूच म्हणणें जर आमचे कोणाचे चूक जाल्या जर तेजी चूक जाल्या तर तेजी चूक जाला कायदो आनी कानून म्हणटा तो कितें आसा काय ना त्या स्पॉटार रावन तुमी पुलिशेक फोन मारात पुलीस येता न्हू जर तेणी कितें केलां जाल्यार फाटल्या दिसांनी पळय तुमी कश्यो केसी रजिस्टर केल्यो पळय आमकां न्याय जाय आमकां जाय न्याय तो ट्युरिस्ट जावं तो टॅक्सीकार जावं माराप गोंयकाराक म्हटल्यार आमकां न्याय जाय आनी न्याय मेळटलो म्हणून हांव आशा करता न्याय मेळटलो फाल्यां जावं आयज जावं कितें आहा तें पर तेजी गाडी फोडल्या खंय तरी तेजेय डॅमेज आसा तेकाय न्याय मेळपाक जाय हेज अ टॅक्सीकार हेज अ ऑल गोवा टॅक्सीकार म्हणून हांव म्हाजें पद आनी हें तें नाका पूण हेज अ ऑल गोवा टॅक्सीकार म्हणून हांव स्टँड बाय टॅक्सीकारां वांगडा ऑल ओवर गोवा आसा आनी आसतलो टुरिजमाचेर इफेक्ट जातलो जेन्ना अशे ट्युरिस्ट येता आनी बाकीचे जेन्ना न्यू ट्युरिस्ट हांगासर गोंया येतले तेन्ना तांकां खंय तरी एडवांटेज मेळटलो हेचो पळय कशें आसा बारीक मनशां जर कितें जालें न्हू जाल्यार हे आमदार जावं मिनिस्टर आहा तेच उलयता आयज हो क्वेश्चन तुमी तांकां करपाक जाय हो क्वेश्चन आयज तूं मिनिस्टराक CMाक करपाक जाय कित्याक ट्युरिस्ट हाडपी ते म्हणटा आमी इतले ट्युरिस्ट हाडून लास्टाक डेटा दाखयता तो डेटा असले ट्युरिस्ट हाडपाक दाखयता हो खंय तरी क्वेश्चन हो क्वेश्चन तांकां विचारपाक जाय कित्याक असले जर ट्युरिस्ट येयल्यान चुकून बाकून फाटल्या दिसान तो आतां मारला पळय तकलेर हेल्मेट ताजी परिस्थिती पळयत न्हू जाल्यार ताका कळना एक एकदां विसरून वता तकली म्हटल्यार आमची मेनू हांगा आसता तकली म्हटल्यार कितें हेतून सगळें आसता न्ही एक पायार मार खंय मार दॅट इज सेकंडरी पूण तकली मारप म्हळ्यार फॅमिली आसता फॅमिलीचो एकलो मनीस तो जोडपी आसता आनी तोच जर तसो जालो जाल्यार कायदो आनी कानून म्हणटा तो कित्याक जाय उलोवपाकूच जाय हे खंय तरी चूक जाता न्ही हे कोणी घेवपाक जाय हे CMान घेवपाक जाय हे ट्युरिजम मिनिस्टरान घेवपाक जाय सो म्हाजो सगळ्यांकून एकूच डिमांड आसा आनी हो डिमांड म्हाजो फुलफील जातलो की ना ते आज तेंच्यांनी दाखोवपाक जाय म्हजो एक डिमांड आसा की हाचेर कारवाई जावपाक जाय जे 8 जाण आसा त्या 8ूय जाणांक हाडून तांचेर केस रजिस्टर करपाक जाय कित्याक एक्यूज म्हणटा तो एकटो आसना एक एक्यूज जालो तेच्या सायडीक आसता ते एक्यूज आसता सगळ्यांनी मारलेले आसा व्हिडियोय तुमचे कडेन पावल्लो आसा तुमचे कडेन फोटोय पावल्ले आसा आमचो डिमांड आसा तांकां अरेस्ट करपाक जाय पळय कशें आसा आमी कोणाक आफोवंक ना बारीक गजाल आसा पळय आमकां विश्वास आसा पुलिशेचेर ते करतले म्हणून आनी समज जायना जाल्यार सेकंडरी न्हू ते फाल्यां पळोवया मागीर फुडें कितें आसा तें बट आमकां दिसता जस्टीस हो मेळटलो आनी आजूच केस रजिस्टर करता म्हटला न्हू जाल्यार ती करतली आनी ऑफेन्स रजिस्टर करपाक जाय जावपाक जाय ह्या खातीरूच हांवें ट्रान्सपोर्ट आमच्या ट्युरिजम मिनिस्टराक आनी CMाक सांग उलो मारलो येस ओके थँक्यू तुमी मातशें आमकां गाडी दाखयतात वाटतो फोडला ही गाडी ती फोडल्या ती ही गाडी हय हो फाटला हरसो फोडला गॅस्टा फाटल्यान भरलेली फाटल्यान बसलेलो फाटल्यान भरली कितली गॅस्ट आसली फाटल्यान टोटल 3 जाण आसलेली 3 जाणां ओके आनी हे ड्रॉप तांकां खंय कलंगूट आसली कालांगूट आसलो ओके आनी फुडलोय आरसो फुडला या हे न्हू हो आरसो फोडला
तुजो आतां डिमांड कितें यो तुजो डिमांड कितें आहा आतां डिमांड इतलो आसा की आतां पुलिसांनी जे एक्शन घेवची आनी आमकां कितें आहा तें जस्टीस दिवचें. ऑलमोस्ट कितले नुकसान अशें जालें तुका आसता दिसता कितले डॅमेज सांगून आसतलो एक 30-35 जाय सर तो बी सांगून एस्टिमेट हांवें काडूंक ना आतां उदक 4च्यान येयलें तें हांगाच आसा. ओके हय येस सगळें दाखय